शिमिटाची क्वॉलिटी पळय. हे आतां शिमीट घालां तुमी कितें जाता पळय तें. ही आतां पळय शिगमो सोंपलो कवित्व फाटीं उरलें अशी म्हण आसा. तशेंच नॅशनल गेमींचें जालां. गेमी सोंपल्यो पूण कोणें कोणें गेमी केल्यो तेचें कवित्व फाटल्यान पळोवपाक मेळटा. करता करिना, जाता जायना अशें म्हणत शेवटाक गोंयान नॅशनल गेमींची जबाबदारी घेतली. सगळे कडेन मोगा झळकलो पूण गेमी उपरांत मोगान गोंयकारांचे फुड्यान कितें वाडून दवरलें तें दाखयता गोवा 365चो कॅमेरो. हे आतां आमी आसा पळय ते कांपालार स्विमींग पुलाच्या भायल्यान आनी आतां 11थार सटयां नोव्हेंबर 11 सटयां नॅशनल गेम्स काबार जाल्ले आनी आयज 13th 13 तारीख. 13 तारीख पळया तुमी तें काम केल्लें, ते कामाची क्वॉलिटी आनी ताजो स्ट्रक्चर कितलो सेव आहलो आनी क्वॉलिटी. हे आतां तुमी भायल्यानूच पळया फुटपाथ गेम कवर जाता तिगाच आहा. रेनोवेशन काम वो रिपेर वर्क परतो स्टार्ट जाल्लो आहा. फकत 11थार तें आतां 13थार सुटया रिपेर वर्क. सो आतां हे तुमी पळयात क्वॉलिटी ऑफ वर्क तेणी कितलो बरो केलोलो पळयता फॉर नॅशनल गेम्साक. आनी हे आतां इतल्या 2 दिसांनी तांकां रिपेर करचें पडलें. आतां तुमी हिंगा पळयात तेणी चांबरांचेर हें घातलेलें आहा, नॅट्स घातलेले आहा. ते नॅटाची आतां हिंगा तुमी क्वॉलिटी पळया वो तेजी सेफ्टी कितें आहली ती पळया. हे आतां चांबराचें नॅट पळय हिंगा हेजी हालत जाता, हेजी कितें जाल्ली आहा ती पळया तुमी हिंगा क्वॉलिटी. हे आतां 11थार काबार जावन 13थार पळय ही क्वॉलिटी. सो आतां हे कितल्या म्हयन्यांची गॅरंटी ह्या कामाची आनी ह्या भितरलो स्ट्रक्चर बा कितें आहा तो कितलो गॅरंटेड आसतलो. हिंगा आतां सद्या सरावंडींग सगळी गार्बेज पडलेली आहा, सगळें प्लास्टीक आहा आनी हो स्ट्रक्चराची लागून तुमी आतां क्वॉलिटी कितें आहा ती पळया हिंगा. आनी ही क्वॉलिटी आमकां गोंयकारांक कशी उरतली आनी फ्युचर कितें आसतलो आनी हो स्विमींग पूल भितर कितलो सेफ आहा तोवूय आतां आमी पळोवचो पडटलो. कित्याक भितरल्या कामाची कितें गॅरंटी आहा, कित्याक हें काम इतलें फास्ट केल्लें, रेनोवेट इतलें फास्ट केल्लें आनी हे पळय रिजल्ट पळय हो 2 दिसांनी तुमकां कितें पळय तो पळोवपाक मेवता. परतें हिंगा काम चालू जाल्लें आहा. ही आतां फकत फुटपाथ, जरी तर फुटपाथूच सेफ ना ग्रावंडाचेर आनी रुफींग आनी वयलो स्ट्रक्चर कितलो सेफ आहा तो आतां आमी ह्या गोंयकारांनी आनी सगल्या स्पोर्ट्समॅनांनी हें चिंतचें पडटलें. 11 तारखेक राष्ट्रीय खेळ सोंपले. 13 तारखेक म्हटल्यार खेळ सोंपले उपरांत 2 दिसांनीच गोवा 365 इन्फ्रास्ट्रक्चराची पळोवणी केली. राष्ट्रीय स्तरा वयल्यो गेमी खेळपाक देशभरच्यान खेळगडे आयिल्ले. तांचे खातीर सरकारान कितें वाडून दवरलेलें, कितें तयारी केल्ली आनी ती कितलो तेंप तिगतली तेचो नियाळ घेवपाक गेल्यार हे देखावे पळोवपाक मेळ्ळे. आयकात विन्संटाक. हिंगा हो बांदलेलो पळय तो हे सायडीक म्हाका दिसता सायडीच्यान एक धाकटी बा व्हेकल गेल्या आसतली आनी हो आतां चांबर पळय हिंगा मोडोन. ही आतां क्वॉलिटी ऑफ वर्क तुमी पळया, हो चांबर मोडोन सकयल पडलेलो आहा. सो आतां हेज्या फुडें म्हाका दिसना आतां कितें सेफ आहा अशें हिंगा कांपालाचेर हो स्ट्रक्चर कितें बांदलेलो आहा पळय तो. आतां 11थाचेर आनी 13थाचेरूच तर इतलें मोडोन पडटा. 11 नोव्हेंबर गेम काबार जावन आनी 13 नोव्हेंबराक तर हें रिपेरींग हिंगा काम चालू आहा. जाल्यार आतां पळय तुमी 3 दिसांनी तें आहा तें 3 विकांनी कितें जातलें पळय तें आनी 3 म्हयन्यांनी कितें आनी 3 वर्सांनी म्हाका दिसता हो आमकां स्ट्रक्चरूच पळोवपाक मेवचो ना बांदलेलो आहा पळय तो. डिजेबलांक स्विमींग पुलार वचपाक अडचणी येवच्यो न्हू वा आदार मेळचो म्हूण रेलिंगां उबारिल्लीं, तिवूय कंत्राटदारान सरळ सोडली ना. डिजेबलांची सरकाराक कितली तळमळ आसा तेवूय ह्या कामांनी दाखोवन दिलें. रेलिंगाचें तुमी पळयात हिंगा पळय ऑलरेडी तेजी आडां पळय, आडां म्हूण आडांय न्हू, हे म्हाका दिसता बेश्टें हें जाल्लें आहा. हें पळय कशें पडटा पळय तें, हें फुटोन पडलेलें आहा. आनी आतां पळय हें आतां रेलिंगाचें पळय तुमी कितें जाता पळय तें. ही आतां पळय डिजेबलाक हें रेलिंग आहा आनी हेजी सेफ्टी आनी पळय तूं क्वॉलिटी, ही आतां बेस्ट क्वॉलिटी म्हणटा पळय ती तुमकां कांपालाचेर स्विमींग पुलाच्या भितर पळोवपाक मेळटा. हें पळय हें फुटोन सगळें पडलेलें आहा. हें कित्याचेर स्ट्रक्चर कितें केल्लो आहा तो पळया तुमी, हें कशें हालता पळय तें. हिंगा भुरग्यांनी बा तर खंय भुरगीं बा हिंगा येत जाल्यार स्विमिंगाक ही भुरगीं घेवन हिंगा पडपाचें. पोर्तुगीज गेले, गोंय मुक्त जालें, पूण तेंच्या तेंपार तेंच्या कंत्राटदारांनी उबारिल्ले स्ट्रक्चर अजुनूय पावस वारो झेलतात. पूण हांगा भारतीय जनता पार्टीन जांकां कंत्राटां दिल्लीं तांचें स्ट्रक्चर बोटांनीच उस्तू येतात. हें दाखोवन दिलें आमच्या रिपोर्टरान बाब विन्संटान. पळयात. हिंगा हो हो चांबर, कॉन्क्रीट चांबर आनी सिमेंटाची क्वॉलिटी पळय, ही सिमेंटाची क्वॉलिटी पळय. हें आतां सिमेंट घालां वो कितें घालां तें पळय. आतां आतां हें एका बोटान पळय, एका बोटान संवसार पत्तिता पळय, ते कांपालाचेर पळोवपाक मेवता पळय, एका बोटाचें काम. ही सिमेंटाची क्वॉलिटी पळय. सो एका बोटान मॅजीक कोत्तलो तर कोणाकूय दाखयतलो मॅजीक शो कॉन्क्रीट ब्रेकींग जाल्यार तुमी कांपालाचेर येवन हो डेमॉन्स्ट्रेशन हिंगा हें करूंक जाता एका बोटान. एका बोटाची पळय स्ट्रेंथ. आनी आतां आयकात एका तेंपावेलो सरकारी अधिकारी आनी आतां एक्टिविस्ट म्हणून वावुरपी एल्वीस गोम्साचें रिएक्शन. जरी तर तूं हे ऑफिसर आसलो आनी हे तुज्या फुडल्यान तर ही क्वॉलिटी ऑफ वर्क तुमी हें केलें, हें तुमी मानून घेतले आसले हो क्वॉलिटी ऑफ वर्क? ना ना, this is terribly poor work. हें आनी सांगपाचीच गरज ना. आतां तुवें दाखयलां तेन्ना हांवें पळयलां, हें असलें काम एक्चुली हें बील सुद्दां पे करूंक जायना. जो कॉन्ट्रॅक्टर आतां इनवॉल्ड आहा ताजें तेणें बील इमिजिएटली बंद करूंक जाय. खंयचोच पेमेंट ताका फुडें वचोंक जायना. आनीक हे कामाचें ऑडीट जावपाक जाय आनी ताजे पयशे दिवपाक जायना, कित्याक फायनली टॅक्स पेयराचे पयशे. आतां हें परमनंट कन्स्ट्रक्शन, हें जें म्हणटा तें टेंपररी मुखार दिसता तें, हें परमनंट कन्स्ट्रक्शन जें आहा ताचीं बिलां सामकी सस्पेंड करूंक जाय. आनी जो कन्सर्न इंजिनियर आहा तेणें आतां तुमी तांकां सांगचें इमिजिएटली येवन हेजो एक रिपोर्ट करपाक जाय, कित्याक हे पयशे उणे न्हू, हे crores and crores of rupees involved. आनी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां जो केला परमनंट तो फुडाराक अवेलेबल आसपाक जाय न्हू, आमचे ओन एटलिस्ट तयार करपाक अवेलेबल आसपाक जाय. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो आनी निखील जल्मी.